मोगाच्यानो आता आमी शिपेंतलीं मोतयां आयकुया. जॉन डी रॉकफेलर हो अमेरिकेंतलो एक व्हडांतलो व्हड धंदेकार आसलो. ताचो धंदो कितें? तो 20 आनी 5 वर्सांचो आसतना अमेरिकेंतल्या तेल नितळ करपी एके कंपनीचो मालक आसलो. तेल नितळ करपी कंपनीक आमी इंग्लिशेंत रिफायनरी म्हणटात. 30 आनी 1 वर्सां पिरायेर अमेरिकेंत आसपी व्हडल्यांतली व्हडली तेल नितळ करपी कंपनी ताचो तो मालक जालो. 30 आनी 8 वर्सांचे प्रायर अमेरिकेंत जितल्यो तेल नितळ करपी कंपनी रिफायनरी आसात तांतल्या 90% शेअर होल्डर ताजे कडेन आसले. 50 आनी 8 वर्सांचे पिरायेर अमेरिकेंतलो तो सगळ्यांत ग्रेस्त मनीस जालो आनी मरतना संवसारांत आसच्या ग्रेस्त मनशां भितरलो तो एकलो आसलो. तो 50 आनी 3 वर्सांचो आसतना ताका एक पिडा आयली. कितलीं वखदां केल्यार बरी जाली ना आनी तो आतां मरताच असो जालो. तेन्ना तो चिंतूंक पडलो, इतले दुडू हांवें जोडले, इतले नांव जोडले, आतां सगळो कितें फायदो? आतां हांव हांगा पिडेन वळवळटां, कितलेय दुडू मोडल्यार सयत हांव बरो जायना. मागीर ताणें आपल्या वकिलाक आपयलो आनी ताका म्हणलें, आतां म्हजो वील बरय. जे आतां म्हजे हे दुडू आसात इतले ते रॉकफेलर म्हणली एक संस्था तयार करूंक जाय, स्थापन करूंक जाय आनी तातूंत हे दुडू घालूंक जाय आनी तांतल्यान अमेरिकेंत कोण वैजकी म्हणजे दोतोरकी शिकता आनी कोणाक पयशांची गरज आसा तांकां स्कॉलरशीप दिवंक आनी वैजकी म्हळ्यार सोद वावर करूंक स्कॉलरशीप दिवंक खर्च करूंक जाय. आनी तशी संस्था स्थापन जाली आनी ते संस्थे तर्फेन पयशांची गरज आसल्या कितल्याशाच शिकप्यांक वैजकी शिकप करूंक वा वैजकी म्हळ्यार सोद वावर करूंक आदार मेळ्ळो. आनी हें जाताना रॉकफेलर मरूंक तेंकलेलो, मरणाचे तणीर आसलो तो, परत भलायकेन बरो जात आयलो. पयलो तो आसलो सगळो स्वकेंद्रीत, आपणाचेर सगळें ताचें लक्ष आसलें. आतां ताचेर ना, तो दुसऱ्यांची चिंता. आनी अशें जावन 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 ताची भलायकी बरी जाली आनी 90 आनी 3 वर्सां पिरायेचेर तो ह्या संवसाराक अंतरलो. रॉकफेलर संस्था आजून आसा आनी आपलो वावर करीत आसा. जेन्ना जॉन रॉकफेलर आपणाचें चिंतालो, दुडू करूंक, मान जोडूंक, पदवी जोडूंक, आनी मागीर पिडा आयली आनी सारकोच तो सकयल पडलो. तो बदल्लो आनी तेन्ना ताका एक दिश्टावो जालो, हें हांवें सगळें जोडलां, हाचो कांय फायदो ना, म्हजे बरोबर कोण मरूंक घेवचो ना, हें सगळें म्हाका हांगा सोडून वचचें पडटलें. देखून ताणें आपले दुडू एका बऱ्या वावरा खातीर आपल्याच नांवाची संस्था स्थापन करूंक लायली आनी तो वावर आतांय फुडें चलता. आमच्या जिवितांत आमी आमचेंच चिंतचें न्हय,
सगळें लक्ष जर आमचेरूच आसा आमचें जिवीत तितलें फुलाना आनी फळाना. आमचें चिंतूंक जाय, पूण तेच बरोबर आमी दुसऱ्यांचें चड चिंतूंक जाय. दुसऱ्यां खातीर म्हज्यान कितें करूंक जाता तें आमी चिंताव तेन्ना आमच्या जिवितांत एक वेगळो संतोश, एक दुसरी धादोसकाय, एक शांती, एक समाधान, हांवें जिवितांत कितें तरी घडयलें, जोडलें असली चिंतप भितर सरता आनी आमचें जिवीत बदलता. स्वार्थी मनीस कितें करता? फकत आपणाचें चिंतता, देखून ताका कितलेंय जोडल्यार ताका पावना. आजून जोडुया असो तो चिंता आनी जिवितांत वयर येना. निस्वार्थी मनशां आसात पळय, तांचे कडेन चड दुडू ना जायत, पूण ती जिवितांत एक अर्थाभरीत, एक खुशाल भरीत जिवीत जियेतात. म्हणजे जिविताचो घूट कितें? एकदम सोंपो. तूं जिवितांत वयर सरतना दुसऱ्यांकूय वयर सरूंक आदार कर. तुजो हात दी. तुजें तूं चिंतना दुसऱ्यांचेंय चिंत. अशें आमी जर केलें ह्या संवसारांत सगळीं आमी भाव भयणी कशीं जिवंक शकतले हांव न्ही. मागीर आमचे मदें कोणूच दुबळो आसचो ना, कोणूच दुखान बुडचो ना. कित्याक आमी आसा न्ही ताच्या दुखांत वांटो घेवंक. दुसऱ्यांच्या सुखांत आनी दुखांत जेन्ना आमी वांटो घेता तेन्ना आमी स्वार्थी चिंतपांतली भायर येता आनी निस्वार्थी संवसारांत भितर सरता. तर आमी जॉन डी रॉकफेलरांतल्यान हें एक लिसांव शिकुया. आमी दुसऱ्यां खातीर वावर करपी, दुसऱ्यांची सेवा करपी, दुसऱ्यांचें बरें चिंतपी, दुसऱ्यांक वयर काडपी मनशां जावुया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.